देव बरो दीस दिवं तुमकां समेस्तांक म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो. कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक तुमकां समेस्तांक सर्व कार्मेलीत रादेंच्या नांवान मोगाचो येवकार मागतां. आज माय म्हयन्याची 27वी तारीख 27वी तारीख आणि आमी आज सद्या काळाच्या 8व्या हप्त्यांतल्या ब्रेस्ताराच्या दिसा आसा. इगर्ज मता आज कॅन्टरबरीचो सा ऑगस्टीन धर्माध्यक्ष हाचें स्मरण करता. मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, आयच्या दिसाचो नियाळ करचे खातीर आयची वाचपां आमी आयकुया. आयचो वांजेल आमकां मार्काच्या सुवार्थेंतलो अध्याय 10 वळ 40 आनी 6 तावन 50 आनी 2 म्हणसर आसा. Gospel of Mark, chapter 10, verse 46 to 52. जेजू आनी ताचे शिस येरिकोक येवन पावले. उपरांत येरिकोतान आपल्या शिसां सांगाता तो भायर सर वेताना लोकांचो व्हड एक जोमो ताच्या फाटल्यान वेतालो. तेदवां तिमेवाचो पूत बर्तेमेव नांवाचो एक कुरडो मार्गा देगेन बसोन भीक मागतालो. नजरेचो जेजू ते वाटेन येता म्हूण आयकतच दाविदाच्या पुता म्हजी काकूळ कर म्हणून व्हडल्या ताळ्यान ताणें बोब मारूंक लागलो. सबारांनी ताका तोंड दांप म्हणून बेसायलो. पूण दाविदाच्या पुता म्हजी काकूळ कर म्हणून तो आनीकी व्हडल्या ताळ्यान बोब मारूंक लागलो. तेव्हा जेजू रावलो आनी ताका हांगा आपया म्हणालो. शीस कुरड्याक आपोवन म्हणाले, धैर्य घे, उठ, तो तुका आपयता. तितल्यार ताणें आपलो शेलो काडून उडयलो आनी सट्टकन उठोवन तो जेजू सरशी आयलो. जेजून ताचे लागीं उलोवन म्हळें, हांवें तुका कितें करी जाय म्हणटाय तूं? तो म्हणालो, मेस्त्री, म्हज्या दोळ्यांक दिश्ट दी. जेजू ताका म्हणालो, वच, तुज्या भावार्थान तुका गूण केलो. आनी तक्षणच ताका दिश्ट मेळ्ळी आनी तो जेजू फाटल्यानच गेलो. देवाचें उतर हें. वाक्कांनी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्ता थंय म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो. बर्थेमेव हाचे विशयांत आमी जायते पटी आयकलां. कित्याक म्हळ्यार म्हजे प्रकार जेजूचेर अखंड भावार्थ दवरून आपुणूच येवन जेजू लागीं आपणाची दिश्ट फाटीन दी म्हणून विचारल्या वा म्हाका बरें कर म्हणून सांगल्या थोड्यां पैकी बर्थेमेवी एकलो जावन आसा. कित्याक मोगाच्या भावा आनी भयणींनो, आमी आयकल्लें वाचप परत्यान आमी नियाळ करून पळयलें जाल्यार एक 2 संगती म्हणी बर्थेमेवाच्या भावार्था विशयांत आमकां सांगतात. बर्थेमेव कुड्डो, ताका दोळ्यांची दिश्ट नासली, ताका पळोवंक जायनासलें. आनी तो कश्ट जातालो. पूण ताणें भावार्थाची दिवटी
सदांच पेटोवन दवरली. दोळ्यांक ताका दिसनातलें, पूण भावार्थान तो देखूंक शकतालो. त्या देखून आमी आयकल्ले प्रमाणे तो मार्गार देगेन बसून भीक मागतालो. तरी जेजू ताणें पाशार जाता म्हूण कळले तक्षणच ताणें बोब मारली आनी म्हळें, दाविदाच्या पुता, म्हजी काकूट कर. भावार्थ ताचे लागीं आसलो आनी हो भावार्थ आसले वरवीं ताणें असली एक बोब मारूंक शकली. दाविदाच्या पुता, म्हजी काकूट कर. पयलें उदाहरण ताका कोणेंय सांगूंक ना. ताणें आयकल्लें तो पाशार जाता म्हणून तक्षणच ताणें बोब मारली. पयलें उदाहरण, ताणें भावार्थाची ड्युटी पेटोवन दवरली म्हणल्या कारणान. दुसऱ्यान, लोक ताका येवन बेस्तायता. बोब मारी नाका, तोंड दाम म्हूण ताका साबारांनी सांगलें. पूण बर्तेमावान कितें केलें? मागीर वडल्या तळ्यान जेजूक आयका सारकें आपणाचो भावार्थ जेजूक कळ अशें म्हणलें बरी. मागीर वडल्या थाळ्यान ताणें बोब मारून म्हळें, 3 उतरां, दाविदाच्या पुता, म्हजी काकूट कर. आनी जेजून ताका पळयलें आनी ताका आपणा लागीं आपोवंक सांगलें. आनी लोक ताका येवन आपयता. आनी तेन्ना पळया मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, ताचें तें रिएक्शन, ऑटोमॅटीक रिएक्शन. ताणें चिंतूंक ना, ताणें नियाळ करूंक ना. ताणें सट्ट करून उठलो म्हणटा मार्क. आनी आपणा लागीं आसलो शेलो ताणें काडून उडयलो. शेलो कितें तो? शेलो जावंक पुरो? भीक मागोंक ताणें आपणाच्या मुखार तो पासारलो. आपणा मुखार ताणें तो घाल्लो जावंक पुरो? सोडयल्लो जावंक पुरो? शेलो जावंक पुरो आपणाक पांगरोवंक? कितें आमी ना. पूण ताका तो गरजेचो शेलो. आनी ताणें शेलो ताणें काडून उडयलो. आपणाक ती गरज ना. मोगाचें न्हू, युनिवर्सिटींत कॉन्वोकेशन जाल्या उपरांत थोड्यांनी आमी पळयलां, विद्यार्थीनी तांकां एक कॅप घालतात. एक क्वॉलिफिकेशन जाला म्हणून एक काळें कॅप एक घालतात. आनी ते सेलिब्रेशन, संभ्रम येदळा जायते फावटी आमी कितें करता? तें कॅप काडून उडयता. हाच्या फाटल्यान अर्थ कितें? आनी मुखार हांव शिकलां, म्हाका हाची गरज ना. इट इज अ सेलिब्रेशन बट ऑल्सो ए फ्रीडम फ्रॉम इग्नोरन्स. हांवें चिंतच्या प्रकार दुसरो अर्थ आसूंक पुरो. आतां बत्तेमावान कितें केलें? तो शेलो ताणें काडून उडयलो. त्या शेल्याची ताका गरज नातिल्ली. पूण केदाळ उडयलो? जेजू लागीं वेच्या पयलेंच ताणें उडयलो. कॉन्वोकेशन जाल्या उपरांत न्ही, रिजल्ट आयल्या उपरांत न्ही, पयलेंच ताणें तो शेलो काडून उडयलो. ताचो तो भावार्थ आमी समजून घेवंक जाय. जेजून आपयच्या पयलेंच, ताचे लागीं पावच्या पयलेंच बर्तेमावाक कळीत आसलें की ताचें क्वेश्चन ताका सांगतालें, समथींग ग्रेट इज गोइंग टू हॅपन, समथींग स्पेक्टॅक्युलर. एक भोव सुंदर, भोव सोबीत, एक विशेष संगत घडटा म्हणून बर्तेमावाक कळीत आसलें. आनी त्या खातीर आपणाचो शेलो इन सेलिब्रेशन ही थ्रू इट अवे. ताका गरज नातली. आनी त्या देखून मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, जेजू लागीं तो पावतना जेजूचें सवाल पळया. भोव चिंतचें सवाल, नियाळचें सवाल. तुका हांवें कितें करी जाय म्हणटाय तूं? आनी कितें बर्तेमावाची जाप? स्ट्रेट टू द पॉयंट. बोवाडे काडून गुंडावन
तशें जालें इतल्या आतां पातावन हांव पळोवंक दिसना म्हाका जायना भीक मागून पुरो जालें लोक म्हाका तमाशे करतात हें करतात तें करता खंय अशें म्हणून कळना कांय ना नो extra explanation straight to the point मेस्त्री म्हज्या दोळ्यांक दिसली मेस्त्री म्हज्या दोळ्यांक दिसली पळया स्ट्रेट मोगाच्या भावा आनी भयणीनो थोडे पटी मागणें म्हळ्यार कितें म्हणून आमी नियाळ करता मागण्या विशयान डेफिनेशनां जानवाई बरपां चिंतनां नियाळ जायते आसात पूण एक नियाळ आज तुमचे मुखार हांवें दवरचो मागण्या विशयांत जाल्यार मागणें देवा लागीं स्ट्रेट सांगचें भिरांत ना बेना गुंडावण सांगचें ना स्ट्रेट टू द पॉयंट मेस्त्री म्हज्या दोळ्यांक दिसची हांव कितलें कश्ट जाता तूं जाणाय म्हजे समस्ये तूं जाणाय कितल्या वर्सां जावन हांव कश्ट जाता तूं तें जाणाय लोकांन म्हाका दिवचे हिंसे तूं जाणाय मागणें स्ट्रेट म्हाका दिसची आनी मोगाच्या भावान आनी भयणीनो जेजून कितें सांगलें तुज्या भावार्थान तुका गूण केलो जेजू देवाचो पूत तें खरें जेजूक गूण करची सकत आसा तें खरें पूण जेजून कितें सांगलें तुज्या भावार्थान तुका गूण केलो हांवें गूण केलो म्हणून ना जेजूक ती सकत आसा देवाचो पूत तो पयलें ताणें जायत्यांक गूण केला पूण हांगासर जेजूची जावाब तुज्या भावार्थान तुका गूण केलो तर बर्तेमांव कोणें गूण केलो His faith healed him. ताचो भावार्थ His faith. त्या देखून मोगाच्या भावा आनी भयणीनो जेन्ना आमचें मागणें स्ट्रेट आसता देवाची जापू स्ट्रेट 1+1 2 मागणें देवाची जापू मिरेकल बार्तेबान मागलें जेजून ताचो भावार्थ देखलो आनी थंयसर बर्तेमाक दिश्ट मेळ्ळी अजाप जालें तर मोगाच्या भावा आनी भयणीनो आज जावन बर्तेमेव आमच्या जिविताक एक निदर्शन ताचो भावार्थ त्या कुड्ड्या बर्तेमावाक आसलो तो भावार्थ हांवें सांगलें सुरवेरीत ताणें आपणाची भावार्थाची दिवटी पालवोंक सोडूंक ना कश्ट आसले बेजारा आसली खरंद आसली सगळें आसलें पूण ताचो भावार्थ केदींकच मोरोंक शकलो ना दोळ्यांची दिश्ट गेली भावार्थाची दिवटी परजळोंत आसली मग अशें न्हू आमच्या बावतिजमाच्या दिसा थंयसर सुमार प्रक्रिया जातात लिटर्जिकल रायट्स मस्त जातात लिटर्जीची मस्त कामां मस्त संगती घडतात जावं पुरो पवित्र तेलान मागचें जावं पुरो धवी न्हेसोवन घालची जावं पुरो नांव दिवचें हें सगळें थंय जाता मागीर निमाणें उदकान पवी स्नान दिवचें जाता पूण तातूंत एक करणी आसा आनी ती त्या भुरग्याचेर जायना आनी ही करणी वा कितें म्हणटात रिलिजियस एक्ट वा लिटर्जिकल एक्ट तें कितें आसा आवय बापायक आनी पदर मोदरनेक जावचें उरलें पुरा केंद्रीत आसचें भुरग्याचेर धवी न्हेसोवन भुरग्याचेर घालची पवित्र तेल भुरग्याचेर मागचें ताचे उपरांत उदक भुरग्याचेर वतून ताका पवी स्नान दिवचें पूण हें एक संगत भुरग्याचेर केंद्रीकृत जावंक ना ही आवय बापायचेर आनी पदर मोदरनेचेर केंद्रीकृत जावन आसा आनी ती जावन आसा पेटलेली वात दिवची आनी ती उतरां मोगाच्या भावान भयणीनो आज तुका आनी म्हाका आमचे भावार्थाचे दोळे उक्ते करूंक जाय आनी कित्याक आमी
जे कोण कार्मेल प्रेरण आयकता तांकां सगळ्यांकी दिश्ट आसा थोड्यांक इल्ली उणी आसूं पुरो थोड्यांक इल्ली चड आसूं पुरो थोड्यांचे दोळे इल्ले गैरे जावं पुरो प्रायाक जावं पुरो पिडेक जावं पुरो कितें जावं तो पूण आमचे प्रयत्न आमी करता आमकां दीस बरी जाय पूण बावडताचे दोळे गैरे जायनातले बरी आसचे खातीर आमच्या बौतिजमाच्या दिसाच पवित्र सभा आमची जागृताय घेता आनी ही जागृताय आमकां दिल्या आनी चड जावन आमच्या वडिलांक दिल्या ते आमचे भोव गरजेचें जावन आसा पळया आवय बापायनो पोदोर मोदरनो हो उजवाड सदांच जळतो सांबाळूंक तुमकां नेमल्यात ह्या तुमच्या भुरग्याक क्रिस्तान उजवाड दिला सोमी येतात तेदना सर्गींच्या राजांत सगळ्या भक्तां बराबर ताका बेडच्याक उजवाडाची भुरगीं कशीं ती सदांच चलोवंक आनी बावडताची दिवटी पेटलेली आसूं म्हणजे ही दिवटी पेटलेली ती वात पास्कांच्या वातेतां जेजू क्रिस्त पास्कांची वात जावन आसा ती जेजू क्रिस्ताकच रिसेंबल जावची मानू जेजू क्रिस्ताकच आमकां दिवची ती पास्कांची वातेतां पेटयल्ली पवित्र स्नानाची वात पोदर मोदर देणू ह्या जाकार म्हणची उतरां क्रिस्त येता पर्यंत बावडताची दिवटी पेटलेली आसूं दोळे गैरे जावं पुरो दिसंत ना जावं पुरो पूण बरते मेवा बरी तुवें आनी हांवें मोगाच्या भावान आनी भयणीनो बावडताची दिवटी पेटोवन दवरूंकूच आसा दुसऱ्यांक ही दिवटी पेटोवन दवरूंक आमी आदार आनी कृपा दिवंक आसा आदल्या ब्रेस्तरा हांवें कोरोनाच्या विशयांत उलयल्लें आनी जायत्यांनी म्हाका सांगलें फादर भोव सकाळीक जावन आसा कोरोनाच्या विशयांत तुमी उलयलें आज परत्यान तेंच मुंदारसून वरचें मोगाच्या भावान भयणीनो कोणाच्या घरांत तसचना थोड्या तेंपा पयलें आमी विचारतले कोरोना कशें आसा तुमच्या सिटींत आसा की तुमच्या वर्तुलांत आसा की तुमच्या शेजारां पैकी कोणाकी म्हणी आयलां गी दीस ते पाशार जावन गेले आज सवाल विचारचे आमी जावन आसा तूं पॉझिटिव्ह गी तुज्या कुटुंबांत कोणी पॉझिटिव्ह आसा गी कोरोना तितले लागीं आयला आनी आमकां भविष्य बावडत परीक्षा करचे दीस हे जावन आसात आमकां कळस येता आसतना आमी देवातां पयस वेचे थोडे बटेन घडटा स्वाभावीक पूण हे कोरोना मोगाच्या भावा आनी भयणीनो आमकां सोशल डिस्टन्स दिवंक आपोवन दिता तरी देवाचेय मोचे आनी तुजें संबंध लक्षिलो करूंक आपयता लेट अस कीप द सोशल डिस्टन्स फॉर आवर सेफ्टी बट लेट अस कम क्लोजर टू गॉड फॉर आवर आयडेंटिटी अँड फॉर आवर सेफ्टी कितले आमी देवाच्या लागीं येता वी फील सेफ विथ गॉड तर भरते मावरी आमी सांगया आज जेजू तुका आनी म्हाका तेंच सवाल विचारता हांवें तुका कितें करीसे म्हूण थाय तूं कितें जाप दितले आमी पॅराग्राफ सेंटेन्सेस वा सिंगल स्ट्रेट फॉरवर्ड आन्सर हांवें तुका कितें करीसे म्हूण तूं सांगताय नियाळी हें सवाल सगळो दीस आनी संजेच्या दिसा मोगाच्या भावा आनी भयणीनो म्हजी आनी जाप तुजी जाप भरते मेळा बरें जावन दी स्ट्रेट जेजू म्हाका हें जाय आनी जेजू दितलोच कित्याक ताणें तुजो आनी म्हजो भावार्थ पळयला आनी जर म्हजो भावार्थ म्हज्या भावार्थाची ड्युटी अजुनूय पेटोवनूच आसा मोगाच्या भावा आनी भयणीनो बेनाका भिरांत नाका जेजू आमचे समें आसा आतां आनी सदां आमेन आतां आमी आईचें किर्तन मागया श्लोक आपल्या फर्माणान सर्वेस्परान मळब रचला आपल्या फर्मानान सर्वेस्परान मळब रचला विणे वाजोवन सर्वेस्पराक वाकणा धा सरयेचे किन्नरेन ताका संगीत करा ताच्या मानाक एक नवें गीत गाया प्रवीण रितीन वजंत्रा वाजोवन ताका नावाडा
आपल्या फर्मानान सर्वेस्परान मळब रचला. सर्वेस्पराचें उतर खरेंच खरें. सगळीं ताचीं कर्तुवां विश्वासीपणाचीं. न्यायनितीचो सर्वेस्पोर मोग करता. ताच्या विश्वासी मोगान संवसार सगळो भरला. आपल्या फर्मानान सर्वेस्परान मळब रचला. सर्वेस्पराच्या एकाच उतरान मळब जाला. ताच्या तोंडाच्या श्वासन अंतरळाचे सगळे दळबार जाल्यात. ताणेंच दर्याचीं उदकां मांड्यांत कशीं बरोवन दवरल्यान आनी समंदिराची उदकां गुंड कोठारांत कशीं जमयल्यान. आपल्या फर्मानान सर्वेस्परान मळब रचला. अक्की तुमी सर्वेस्पराची बेंबिरान धरूं. संवसाराच्या सर्व निवासी ताचे समोर भोगतेन चलूं. आपल्या एकाच उतरान ताणें सगळें रचलें आनी आपल्या फर्मानान सगळें उबें केलें. आपल्या फर्मानान सर्वेस्परान मळब रचला. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदांच सर्वदा. आमेन. कोविड पिडेतावन कश्टांतल्यां पासत मागणें. मोगाळा बापा, तूं ससनातावन आमचो मोग करताय, आमकां सांबाळताय आनी सोलोवन व्हरताय. ह्या वर्त्या देण्या पासत आमी तुका अर्कां दितांव. आज सगळो संवसार आनी प्रत्येक जावन आमचो देश भारत कोरोना पिडे वरवीं कश्टाताना भावार्थान आनी भरवशान आमी तुजे सरशीं येतांव. तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तान आमची पिडाशिडा आपणाचेर घेतली आनी आपल्या गाया वरवीं आमकां बरीं केलीं. आज संवसाराच्या चाराय कुशींनी कोरोना व्हायरसा वरवीं पिडेस्त जाल्ल्यांचेर तुजी दयाळायेची दिश्ट घाल. तांकां बेगीनच गूण करून मोतीन आनी कुडीन तांकां घट कर. कोवीड पिडे वरवीं ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सकटांक सासणीक जिवीत लापय. कोवीड पिडेक वखद कशें वॅक्सीन सोदून काडूंक आमच्या विज्ञानांनी केल्ले प्रयत्न तुवें आशिर्वादीत केल्ले खातीर तुका आमी अर्कां दितांव. हें वॅक्सीन पिडे विरुद्ध झुजच्यांत यशस्वी जावं. दुबळो आनी ग्रेस म्हणलो तफावत नासता हें वॅक्सीन सुमेस्तांक फावो जावं म्हूण आमी तुजे लागीं मागतांव. कोवीड पिडेस्तांची जतन घेतल्या वैजांक, नर्सांक, वैद्यकीय सिबंदीक, स्वयंसेवकांक आनी कुटुंबाच्या सांद्यांक तूं सोंसणीकायेन भर आनी भलायकेन सांबाळ. तांणी पिडेस्ताची मोगान जतन करूंक तांकां निस्वार्थी मनाचीं कर. ह्या कश्टांच्या काळार सरकारी आनी भलायके अधिकाऱ्यांनी लोकांच्या बऱ्याक पडटात तसले निर्धार घेवंक तांच्या मतीक उजवाड दी. हे संदिग्ध परिस्थितींत कुटुंबांतावन पयस आसच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक शाबीत राख. काम नासता दिसपट्टो ग्रास सोडूंक कश्टूंच्या आनी भुकेन आसच्या बावंडांक उदार मनाच्या मनशाचो आदार लाबून दी. हें आमी मागतांव क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. जेजूच्या पवित्र काळजा कश्टांतल्यांच्या बुसावणे पिडेन कश्टांतल्यांक तुजी बुसावण लापय. मोरये आमचे माये आनी पिडेस्तांचे भलायके पिडेन कश्टांतल्यांक सवकासाय दी. सांजुजे पिडेस्तांच्या भरवशा पिडेन कश्टांतल्यां पासत विनाती कर. आमेन. बाळोक जेजूचे नोवेन बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. मनशाच्या भुरग्या सांगाता रावचो म्हजो संतोष म्हणटा सोमी. जेजू मनशाचो इश्ट जावन जियेलो. सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गूण करून दैवीक वैज म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांवाडलो. आतां ताच्या बाळपणांतावन मनशांक
तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. राग असो जेसू बाळोक म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय, तितले चड हांव तुका आशिर्वाद दितां. आमच्या त्या सावां खातीर मागया. प्रार्थुया. ये बागेवून जेसू बाळका, तुजी सर्व पदवी आच्या भितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखललो आसता. तुका पातयेणेन उलो मरतल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसावांनी भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. ये अजापांच्या बाळोक जेजू, आमच्या बेजार काळजांचेर एक काकुळतीची दीस घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडोवन आमी मागतांव. तुजे इतलें बिरमोतीन भरल्लें मोवाळ काळीस आमची मागणी स्विकार करून दी, आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी.
काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण. तुजी कुमूक आनी बुजावण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णुच्याक सदां सर्वदा. आमेन. अर्गा मागणे. ये बोव उद्दार बाळोक जेसू, तुजे मुखार आमी सरपडटाव. तुवें आमकां दया केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां भेटोवंक आमी आयल्याव. तुज्यो काकुळटी आमी वर्णितल्याव. तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयेणी तुजेर आमी दवरताव. तुज्या आजापाच्या इमाची मरिफत तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजी कळनातली दैवीक मजत सोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावन तुका बाळोक जेसू. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेवया. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट बरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशीर्वाद दिव. जो बापा आनी पवित्र आत्म्यासोबत जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. बोमगच्या इश्टनो, तुमचे सुमेस्तांचे नावे हांव फादर जोकिम रोड्रिगस कर्मेलीत हांकां देव बरें करूं म्हणटा. आयचो नियाळ तांणी आमकां फोव केल्ल्या खातीर. तशेंच आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रतीक जावन ब्रदर आवित शॉन पायस कर्मेलीत, सिस्टर ट्रिजा मार्गरेट पुणेंतल्या भितरल्या माद्रींच्या कोवेंतांतली कर्मेलीत माद्र, सॅमसन डिसिल्वा बोरिविली मुंबयतावन, वेरोनिका पिरेरा दायसर मुंबयतावन, डायना आंद्रादे केम्मण्णु उडुपितावन, आयरिन मस्कुरेनस आत्तूर करकळतावन तुमकां ह्या दिसाचे सुभाशय हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर हांव मागतां. दिनेश आनी जॅनेट मस्कुरेनस बेंगळूरतावन, बॅप्टिस्ट आनी आयरिन मस्कुरेनस आत्तूर करकळतावन, पॉल आनी एमिल्डा मार्टिस मणिपालतावन आज काजराचो दीस संभ्रमतात. पॉल आनी एमिल्डा लग्न जिविताची 50 वर्सां संपयतात. तुमकां शाबासकी, हॅपी वेडिंग एनिवर्सरी म्हणटा. तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबा जिविताचेर देवाची विंचणार आशिर्वादां मागता. ते सांगता वालेरियन आनी रोजी मोंतेरो साकिनाका मुंबयतावन 3 काजराचो दीस आचरण करतात. तांकां शाबासकी, देवाचे आशिर्वाद तांचेर सदांच आसूं. तशेंच देवदीन एंटनी डिसोजा मुंबयतावन आनी देवदीन थॉमस डिसोजा आल्लीपदे मंगळूरतावन हांकां सर्वेस्पोर देव सस्नीक विशय फोव करनी म्हणून आमचे मागणे जावन आसा. तेच प्रमाणे कालचे दिसा आलिस पिंटो विटलातावन देवदीन जाल्या. सर्वेस्पोर देव तिका सर्गींच्या राजांत आपणाच्या गोपान घेवन दी म्हणून आमचे मागणे. तुका सुमेस्तांक एक बरो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.